रविवारी मडगावच्या लोहिया मैदानावर झालेल्या गोयान कोळसो नाका या आंदोलनादरम्यान काही महत्त्वाचे ठराव एकमुखी मंजूर करण्यात आले। या सभेला विविध राजकीय पक्षांच्या नेत्यांनी उपस्थित राहून पाठिंबा दर्शवला। गोयान कोळसो वाहतुकी विरोधात आणि पर्यावरण रक्षणाच्या मागणीसाठी हा ठराव जनतेच्या आवाजाचे प्रतीक ठरले। एक मोतीन ठराव घेतात की आम्ही कोळशाचेर निषेध चालू दवरतले आणि जे कितें करूंक जाय ते सगळे करतले जो मेरेन सरकार सकल दिल्ल्यो मान्यो मानून घेना। एमपीटीन कोर्टचो बंद करचो सगळ्यात मान्य आसा सगळे आतोर काडचे डबल ट्रॅकिंग बंद करची आणि लोकांक जमीन परत दिवची तुमकां मान्य आसा? सगळे पोर्ट एक्सपेन्शन प्रोजेक्ट बंद करचे आणि एमपीटी फकत ग्रीन कार्गो उजार करचे तुमकां मान्य आसा? आमकां मान्य आसा। एमपीटीचो सागरमाला मास्टर प्लॅन रद्द करचो तुमकां मान्य आसा? गोंयच्यो न्हंयो जमिन्यो आणि दर्यादेगेर आमच्या गांवकारांची मालकी सरकारान मान्य करची तुमकां मान्य आसा? आमच्यो न्हंयो आणि दर्यादेग नॅशनल वॉटरवेज एक्ट आणि पोर्ट लिमिट्सांत काडच्यो तुमकां मान्य आसा? कॅपिटल ड्रेजिंग आणि नव्यो जेट्यो रद्द करच्यो तुमकां मान्य आसा? न्यू बोरी पूल NH17B आणि NH4A एक्सपेन्शन आणि कोळशाचे दुसरे रस्ते रद्द करचे तुमकां मान्य आसा? सगळे स्टील प्लांट आणि तांच्यो डॅम रद्द करचे तुमकां मान्य आसा? रस्ते करतात कोळसो पास करपाक न्हंये यूज करतात आणि डबल ट्रॅकिंग हे सगळे आता तीन वाटे तीन रूट्स आहात ते तुमचीत कोळसो त्या सायडीन गेले जाल्यार आणि 3-4 आणि 7 किलोमीटर पयस कोळशाचे बारीक बारीक पार्टिकल्स पावतात जाल्यार आमगे बोशीन पावतले जाल्यार आमचे लोक काबार जातले आणि हेच ते आपले सगळे सरकार किती हाडटा ते इवन कायदे हाडटा ते आमचे दुजे आनी आमचे गोरे चोरपाक ते सगळे
हे आमचे गोंय काबार कोतले आनी कोळसो यूज कोतले आमकां काबार करपाक. जो पूर्ण तेंको तांकां आसतलो. पूण म्हाका अशें दिसता की हो कोळ पार्टी म्हणटा ती बीजेपी आनी ही बीजेपी जर वचना जाल्यार हो कोळसो वचना. गोंयांत जर खरोच लोकांक कोळसो नाका जाल्यार हो सरकार उडोवपाक जाय आनी सरकार जर उडोवपाक जाय जाल्यार आमी सगळे एक जावंक जाय आनी आमी एक जाल्ले आहा. गोंयांत कोळसोच न्ही पूण हो सरकारूय उडोवपाक. गांवांनी आयज पळयता की व्हडली व्हडली रोड्स जो आसा ते रोड्स वाडयता, डेमोलिशन जाता, न्यू रेल्वे ट्रॅक्स येता जावं स्ट्रक्चर्स येता. सो हे सगळे घडयता आनी हे करपाक सोदता ह्या कॅपिटलिस्ट सरकार हो कॅपिटलिस्ट जी लॉबी आसा तांकां लागून करपाक सोदता. सो गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा आनी गोंयकारांनी हो उलो जो मारलेलो आसा गोंयांत कोळसो नाका ह्या संघटनेन हो फुडें व्हरोन आमी खंय ना खंय हेंकां काबार करपाची गरज आसा. This fight is for the future generation, and I appeal to the youth that this Goa is not of a politician, this Goa is of yours. आणि आज जरी तर आमी एक अवेरनेस क्रिएट करून ह्या सरकाराक जरी तर बंद केले ना, कित्याक MPT टुडे इज बिकम मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी, अ स्टेट विदिन अ स्टेट. थिंगा इतली दादागिरी इतली हुकुमशाही जालेली आसा, खास करून ह्या कोळशा लागून. आनी थिंगा इतलें डेव्हलपमेंट करपाक हो सरकार जेन्ना सुप्रीम कोर्ट हेज ऑल्सो बार्ड देम, बट दीस गव्हर्मेंट इज हेल बेंट to spoil the peace of the state of Goa, and this government has to be shown the direction, or it has to be basically dismissed. जेन्ना जे रिसर्च जाले तातूंतल्यान दिसून येता की दोनापावलच्यान आमचे जे न्हंय व्हांवता म्हणजे जे रायबंद्रा हांगा पर्यंत सुद्दां ह्या कोळशाचो इफेक्ट जाता, तेन्ना गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. हे आयज जो अवेरनेस कॅम्पेन जालो जो गोंयांत कोळसो नाका ताच्या मुवमेंटा अंडर, तो अवेरनेस आमी गोंया बरोबर करचो पडटलो. आनी एक राजकीय पक्ष म्हणून आम आदमी पार्टी आसा किंवा आमचे भारतीय राजकीय फुडारी आसा हांचे कडेन हांव मागणी करता की लोकां मदीं ताचे बद्दल अवेरनेस करचे, तातूंतल्यानच गोंयांत जो कोळसो आसा तो बंद जाता. हांगा गोंयकारांनी हो कोळसो आमी कित्याक ब्रीथ करप आनी तेजे सगळे दुश्परिणाम आमी कित्याक घेवप, तेजो बेनिफीट काय आमकां कांय ना. सो आमी पयलींय मागलेलें, आतांय तेच मागतात आनी ते वाडत गेल्ले आसा. सो त्या खातीर म्हाका दिसता गोंयांत सगळ्यांनी एक जावन आमचे हेल्थ सांबाळपा खातीर हो मुवमेंट जावपाक जाय. आनी हितूंक पळयत हें करपाची न्ही धर्माक हो कोळसो कोणाच्या पोटान वयतलो तो धर्म आनी जात आनी पक्ष पळोवन न्ही. बीजेपीचे जे लिडर आसात आनी बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आसात वोटर आसात तांकांय तितलेच त्रास जातले जितले काँग्रेस आनी नीज गोंयकारांक त्रास जातले तितले तांकां त्रास जातले. हे सगळ्यांनी समजून प्रत्येकान सरकाराचेर दबाव हाडून हो कोळसो गोंयांतल्यान बंद करपाची मागणी आमी सगळ्यांनी केल्ली आसा.